सद्या गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो फिशरमॅन सेलाचो कन्व्हिनर पेले फ्रांसीस फेर्नांदीश फ्रॉम बाळावले ताणें कालचे रातीक 27 नुस्तेकारांक साल्वार केले जे बुडून मरपाचे तांकां आपले जेट स्कीन वचून ताणें साल्वार केल्ले आहा. ताजे खातीर गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या आनी गोंयकाराच्या वतीन एक खरे गोंयकाराक आमी आज फेलिसिटेट करतात. ताका आमी रिकॉग्नायज करतात की तो दर्यांतलो राखणदार म्हणल्यार गार्डियन ऑफ द सीज आपूण काम करीत आहा गोंयकारपण राखपाक, नुस्तेकारांक राखपाक आनी जे कोण ट्युरिस्ट येता तांकां एक बरें एक्सपिरियन्स दिवपाक की गोंयांत लोक दुसऱ्या खातीर फुडें सरतात, लोकांक साल्वार करतात. हांवें थोडे दीस पयलीं बाय स्टँडर्ड इफेक्ट म्हणून ताजेर उलयल्लें की गोंयकाराक असो जाता की आपूण कितें करून तो करतलो. तें पेले भितर ना. पेले म्हणटा तो नीज गोंयकार, तो खरो गोंयकार. तो आपले लायफ रिस्कान घालून दुसऱ्यांक साल्वार करपाक वचपी. ताणें अशेंच गोंय साल्वार करचें, गोंयकारपण साल्वार करचें आनी आपलो गांव साल्वार करचो आनी आपल्या नुस्तेकारांक साल्वार करचें अशें म्हणून हांव ताजे कडेन मागतां. आमी ताजे बरोबर सदांच आसतले आनी हांव सरकारा कडेन मागतां की तुमी तुमचे दोळे उगडे करा. तुमचे कोस्टल पुलीस अनइक्विप्ड आसात. तुमी आज मेरेन नुस्तेकारांक जे प्रॉमीस केल्लें की तांची नेटां रिपेर करपाक आमी जागो दितलो म्हणून तांकां एसेंब्लीन एश्युरन्स दिलें, अजून मेरेन इम्प्लिमेंट करूंक ना. मुखेलमंत्र्यान तें बेगीन करचें आनी पेलेक ब्रेवरी एवॉर्ड दिवचें कित्याक पेले काम केलां जें तांचे एजन्सीनी काम करूंक जाय आशिल्लें. एक खरे गोंयकाराक वचून 27 जाणांक साल्वार केल्या. तो खंयचो, तो खंयच्या गांवांतलो, खंयचे जातीचो, खंयचे धर्माचो पळयनासतना ताणें सगळ्यांक साल्वार केल्या. हाजे खातीर ताका ऑनर करूंक जाय आनी सरकारान चीफ मिनिस्टरान ब्रेवरी एवॉर्ड बेगींतल्या बेगीन डिक्लेअर करचें हें हांव मुखेलमंत्र्या कडेन आनी सरकारा कडेन आग्रह करतां. एवरी डे गुड डे. चल या पुढे.